बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोमया जेसू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावां भयणीनो, आयज पवित्र सभा पवित्र आत्म्याच्या येण्याची दोबाजीक परब समोर उमता. पास्कांचो 50 दिसांचो पवित्र काळ हे पोरबे वरवीं सोपुर्नायेक पावता. पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करता, आमचे असोक्तायेन बोळ जाता, आपल्या साथ देण्यांनी आमचें जिवीत गुणेस्त करता. आयज कोरोना व्हायरसाचे पिडेक आनी हेर तरेकवार उपसयोगांक लागून मनीस जायते कोश्ट भोगतात. ह्या कोश्टां समयार आमकां पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेची गरज. पवित्र सभा आनी संवसाराक देवाचे कृपेची गरज. तर आमचें जिवीत बापाच्या हातांत घालून जेजू कडेन आनीक एकदां आमचेर पवित्र आत्म्याचो उजो धाड म्हूण मागुया. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, कसल्या भावनांनी भरून आमी दोबाशीक पवित्र आत्म्यांच्या येण्याचे परबेचे समोरुमणेन वांटो घेवंक आयल्या ते आमकां आतांच उगडास केला. हे पवित्र आत्म्याचें श्रेश्ठ देणें स्विकारूंक आमचीं काळजां आनी मनां तयार करूंक पयले सुवातेर देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून खावतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, पांय धरून आनी मोरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागिमोन सदांच सांकवार मारयेत सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Ani sanctitatis Sancti. Sorvespora Deva Sorgicaraya, Sorpodvita Deva Baba. Amituka Lomos Calcos, Amituka Dilvasta, Dujator Moi Baba Pasot, Amituka Vakala. Somia
शिळे तू संसाराचे पाप आमची बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती रे बापाचे मोहिमेर जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू विश्वास एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. विश्वासी देवा, प्रोवाद्यांचे उतर संपूर्णायेक पावोवन आनी तुज्या पुतान केल्ली बासावणी पाळून आयच्या दिसा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडलोय आनी संवसारान तुज्या भुरग्यांचें कुटूंब जल्मा हाडलें. मनशा मदले सगळे भेद आनी वेगळो जार काडून उडोवन सोर देशाच्या जातींच्या आनी भासांच्या मनशांक त्या एकाच कुटुंबान तुवें एकठायलीं. हें तुज्या मोगाचें ओजाप समोरोमून आमी तुका संतोश भरीत काळजान आर्गां दितां आनी बोरवाशान हें मागणें करतां. आखे पृथ्वेचेर शिंपडलेले तुजे क्रिस्ती पोरजेचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांक पाठय. हे पोरी ती वाडत सुदारत वचूं आनी जेजू क्रिस्ताची संवसारान पोरजोडीत खुणा जावन सोमेस मनशांक आपल्या गोपान ओडून हाडूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान. धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समये ती सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसतना अवचीत जनजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबा खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्रांची भक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. थोटाकोन आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळीं गालिलियेकारां न्हय? आमचे मदल्या जण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकतांव तें कशें तर? पार्थी, मेदी आनी एलामीत, मेजोपोटामियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसियेंतलो लोक, पोंतुसान आनी आजियेंत, फ्रिजियेंत आनी पाम्फिलियेंत,
इजिप्तान आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी रोमातावन आयिल्ले बेटनार जुदेव तशेंच नौशीस क्रेतकारां आनी आरबी आमी सोमेस देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खाशा भासांनी परगट्टात म्हूण आयकतांव. देवाचे उतर हें. तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोण. तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरता. कितले विचित्र तुझे कर्तुत्व सर्वेस्परा. तुझ्या रचनांनी प्रितूम तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवे कोण. तूं तोंड मात दामतीगा मरतात. तूं प्राण मात काड ती मरून धुळीत परतता. पूण तुजो स्वास चडशी जाल्यार निरोचून येतात आनी प्रितुमेचे रूप तूं नवें करता. तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवें कोण. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाळ. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोष मेळूं. जसो सर्वेस्परा सवे आसा तसो संतोष. तशेंही म्हजी उतरां ताका संतोष दिवं. तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचे रूप नवें कोण. बागेवंत पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळाविणे जेजू सोमी
अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एकाच सोमयाच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां पूण सगल्यांक सगलें कोत्ता तो देव एकूच. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुष्कळ जावनूय एक कूड घडटात तसो ख्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सोवे पविस्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पियोंक दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Puvit atmea devonie, surgi girna fagolte, tu sous vargalite. Jedul bora chamapa, je bordana dinara, je kalza chausvara. Pozwolona od miacza turbol pełnia, bolia și tolvi savia. Avramone somoskai, tunarea tu și dorai, rodea tu kitu vorai. Ci dipti, tu cervis vastogliaci, porti calza monaci. Tu giada ravine, vai da coronatos le, chideți la muncea sove. Sucloleam și bun vizor, gaeleam ce gai pe gol. Dar salolin man bagai, și-l mori calza urbai, vari farzol de-am tu ce sat gurdiam ca, tu cervis vastiotole, caldeam bavardeam duceam. Nina sugurace, ni bondir sorvorice, maxas nacea sucace.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जिवाम परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू पुनर्शिवोन जालो तेच सांजे मुणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले तुयचीं दारां जुदेवांचे विरांतीन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सुम्याक पळोवन शीस कुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्मो घेयात. जांचीं पातकां तुमी बक्षिशात तीं तांकां बक्षतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिना जाशात तीं तांकां बक्षोवचीं नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोशा मोगाच्या भावां भयणीनो, नोव्हेंबराचे 34, 2017 वर्सा मध्य प्रदेशाच्या इंदोर शारान सिस्टर रानी मारिया ए केरळाचे फ्रांसिस्कन क्लॅरिस माद्रीक भोक्तिवंत म्हूण ब्लेसड म्हूण परगटायली. आनी हे भोक्तिवंत कोरोनाचे दोबाजीक समोरमणेन वांटो घेवंक म्हाका फावो जालें. सिस्टर रानी मारिया आपल्या आख्या जिवितान जेजूची काळजीदार गोवाय कशी जियेली. उत्तर भारताक खेरीत भाशेन मध्य प्रदेशान गोरिबांक आनी ओनितीच्या बाराकाल चेपलेल्यांक ओयर उबारूंक ती उर्बेन आनी बारी वावुरताली. आनी हाकाच लागून थंयसरले ग्रेस्त आनी पदवेदार मनीस खेरीत भाशेन जमीनदार तिका जोडटाले. आनी शेके एक दीस ताणी तिचो घात घेतलो. सिस्टर रानी मारिया फेब्रुवारीचे 25 1905 वर्सा 1995 बसीन बसून प्रवास करताली. आनी तिची बस वाटेक आसतना ते बसीन आसलेल्या एका बोळवंत मनशान, ताचें नांव समंदर सिंग, तिणें सिस्टर रानी मारियाक जबरदस्तीन बसींतली ओडून भायर काडली आनी तिका एक सुरे स्वातीर व्हरून 54 फावटी तिका सोरयो तोपून तिका जिवेशी मारली. आनी हो निश्ठूर मनीस तिका सोरयो तोपतना सिस्टर रानी मारियान आपले कोश्ट सोंसणीकायेन मानून घेवन आपल्या ओंठांचेर जेजू जेजू हें नांव म्हणून तिणें आपल्या जिविताचें बलिदान देवाक केलें. तिका जिवेशी मारलेल्या मनशाक, तिचो खून केलेल्या समंदर सिंग ह्या मनशाक आख्या जिविताची बोणकोण फावो जाली. आनी हो मनीस बोणकोणीन आसतना थंयसरलो एक कातोलीक पाद्री स्वामी सदानंद म्हणलेलो ताका केन्ना केन्नाय बोणकोणीन भेट करतालो. ताच्या सांगाता वेळ सारतालो, ताचे सगळें हुस्को दाखयतालो, ताका जेजूची बरी खबर सांगतालो. आनी 60 वर्सां उपरांत 2002 वर्सा ह्या क्रिमेदोराच्या जिवितान एक मुळावीक बदलप जालें. There was a radical conversion in his life. सिस्टर रानी मारियाची खाशा भोयण, माद्र भोयण सिस्टर सेल्मी पॉल फावो ती परवानगी घेवन आपले भोयणीक जिवेशी मारलेल्या क्रिमोदराक बोणकोणीन भेट करूंक गेली. ताच्या सांगाता तिणें वेळ सारलो
ताचे लागीं ती मोगान उलोवन ताका बोगसोणें दिलें आनी ताच्या हाताक राखी बांदून ताका आपलो भाव कसो मानून घेतलो. एक वरोस उपरांत सिस्टर आनी मारियाची आवय आनी तिचो भाव केरळांतल्यान येवन फावो ती परवानगी मागून ह्या आपल्या धुवेक आनी भयणीक मारलेल्या क्रिमीदोराक बोणकोणीन भेट करूंक गेली. ताच्या सांगाता तांणी दोगांयनी तिच्या आवयन तिच्या भावान वेळ सारलो. ताचे सगळें समजिकाय दाखयली, ताका बोगसोणें दिलें आनी ताका आपलो पूत आनी आपलो भाव कसो मानून घेतलो. आनी हे तांचे दोयाळ आनी महान बोगसोण्याचे वागणुकेक लागून ह्या मनशाच्या जिवितान सारकेंच बदलप भितर सरलें. ताणें सारकेंच आपलें जिवीत बदललें. बाबा भयणीनो, सिस्टर आनी मारिया आपल्या जिवितान आपल्या सेवे चाकरेच्या मुणयारपणान आनी शेके आपल्या मोरणान जेजूची काळजीदार गोवाय ती जाली. तिच्या मोरणा उपरांत तिची घरची, तिचे आवय बापूय, तिचो भाव भयण जेजूचेर आपल्या आसलेल्या आपल्या भावार्थाक तांणी बोळवोट साक्षी दिली. हे भाशेन जेजूचे काळजीदार उर्बेवंत गोवाय जावन तांकां सिस्टर आनी मारियाच्या घरच्यांक, आवय बापायक, बाबा भयणीक, आख्या कुटुंबाक कोणें गोठाय आनी बोळ दिलें काय. नोय दुसऱ्यान बगोर बापाच्या आनी जेजूच्या पवित्र आत्म्यान, ज्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची दोबाशीक परब आयज आमी सबरूंक. पवित्र आत्मा आमकां जेजूच्या शिसांक ताचे उर्बेवंत आनी काळजीदार गोवाय करतात म्हूण आयची देवाच्या उतराची वाचपां आमकां उगडास करतात. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योंत पावलू कोरिंतकारान बरोवन आपले पयले चिटीन अशें म्हणटा, पवित्र आत्म्याच्या बोळा विणे जेजू सोमी म्हूण कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. आनी हें खरें म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता. धर्मदूताच्या इतिहासांतल्या आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन जेजूचे शीस जुदेवांचे भिरांतीन तांणी जेजूक मारला, आपणाकूय मारीत म्हूण ते भितर जमलेले आसलेले. आनी ते भितर जमलेले आसतना जेन्ना पवित्र आत्मो जिबांच्या रुपान तांचेर देंवता आनी हे पवित्र आत्म्याचें देणें घेना फुडें पवित्र आत्मो तांची भिरांत काडटा. ते काळजीदार जावन भायर वचून जेजू कुर्बेन गोवायकी दिता. देवाची कौतीक श्रेस विजमिता ते काळजीदारपणान परगडटा. बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर मातसो नियाळ करुया. जुआंव शुभ वर्तमानकार आमकां सांगता जेजूचे शीस तो मेल्या उपरांत जुदेवांचे भिरांतीन दारां बंद करून भितर रिगलेले आनी अवचीत जेजू जिवंत जाल्या उपरांत तांचे मदें उबो जाता. शांती तुमकां म्हणून आपले हात आनी आपली कूस ताका दाखयता. आनी जेजूक पळयना फुडें, जिवंत जेजूचो खासगी अणभव करिना फुडें जेजूचे शीस खुशाल जाता. आनी त्याच वेळार जेजू तांकां सांगता जसो शांती तुमकां, जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. अशें उलोवन जेजून तांचेर विस्वास सोडलो आनी अशें म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. बापान आपणाक दिलेलें कार्य जेजू आपल्या शिसांच्या आमच्या हातांनी घालता आनी हें आपलें कार्य आमी विस्वाशीपणी ताच्या शिसांनी पाळूंक आमकां सांगात करूंक आपल्या पवित्र आत्म्याचें श्रेश्ठ देणें जेजू आमकां आपल्या शिसांक दिता. बाबा भयणीनो, उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी वाचता कोण भाशेन जेन्ना देवान पयल्या मनशाक आदामाक रचलो तेन्ना देवान ताच्यान आपलो स्वास घालून ताका जीव दिलो, ताका जिवो मनीस केलो. जेजू जिवंत जाल्या उपरांत जेजू आपलो स्वास आमचे सोबें घालून आमकां मनशांक नवी रचना करता, आपल्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरता. तर पवित्र आत्म्याचें काम आमचें सोबें कसलें काय? कोण भाशेन पवित्र आत्मो आमकां जेजूच्या शिसांक जेजूचें कार्य आमच्या जिवितांत चालू दवरूंक
आमकां सांगात करता काय 3 वस्तूंचेर भावां भयणीनो आयज आमी लक्ष घालुया. पयले सुवातेर पवित्र आत्मो आमकां जिवीत दिता. The Holy Spirit gives us life, vivifies us. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेसू आपल्या शिसांक म्हणटा जांचीं पातकां तुमी बोगशिशात तीं तांकां बोगसो दिली आनी जांचीं पातकां तुमी बोगशिना जाशात तीं तांकां बोगसोची ना. बाबा भयणीनो आमच्या पातकाक लागून आमी मोरणांचीं गुलामां जाल्लीं. साच्या मोरणांचे खास्तेक आमकां फावो जाल्ली आनी जेसू आमची दया करून मनीस जाता. आमचे मोदें तोशी येता. कोस सोंसून खुर्सार मरून पुनर्जिवंत जावन मोरणाचेर तो जैतिवंत जाता आनी मोरना उदेशी आमकां सासणाच्या जिविताची जोर तो उक्ती करता. पवित्र आत्मो हें नवें जिवीत आमकां दिता. देवीक जिवितान तो आमकां भरता. हें जेसून सोडलेलें सासणीक जिवीत पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां फावो जाता. पवित्र आत्मा आमकां बापाचीं भुरगीं करता. भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता ते भाशेन आमच्या काळजांनी आसलेलो पवित्र आत्मो आमकां वस्कोत मनशांक देवाक आब्बा बापा म्हणूलो करूंक बोळ दिता. पवित्र आत्मो आमकां देवीक जिवितान भरता आनी हेच देवीक जिवीत आनी काकळूत आमी दुसऱ्यांक दिवंक पवित्र आत्मो आमकां शांतीचे दूत आनी बोगसण्याचे संदेशकार करता. दुसरे सुवातेर पवित्र आत्मो आमकां मनशांक एकठायता. द होली स्पिरीट युनायट्स अस, युनिफायज अस. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन पवित्र आत्मो जेजूच्या पयल्या शिसांचेर देवना फुडें त्या कुडान जमलेले जेजूचे शीस एकचारान भरलेलो एक समुदाय जाता आनी हे समुदायाचे वांगडी कशे पवित्र आत्म्याच्या बळान भायर वचून जेजूक काळजीदारपणान ते गोवायकी दितात. आनी थंय सरभोंवती जेरुसल्याक आसलेलीं दर एका राष्ट्राची जेरुसल्याक वस्तेक आसलेलीं मनशां तांची गोवायकी आयकून तीं तांचे सरभोंवती एकठांय जातात आनी हे जेजूचे सादे शीस आपआपले खाशा भाशेन जेजू गोवायकी दितात तें पळोवन ते अजाप जातात. वेगळो जाराचीं दुर्गां मोडून जावं भाशेचीं दुर्गां जावं देशाचीं दुर्गां जावं जाती कातीचीं दुर्गां मोडून पवित्र आत्मो तांचे मोदें एकचाराचे आनी समुदायाचे बांदपास घट करता. हेंच आमकां भाग्यवंत पावलू आयच्या दुसऱ्या वाचपान कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सोबे पवित्र स्नान घेवन आमी एक कूड जाल्या आनी आम्हा सोमेस्तांक एक आत्मो पियोंक दिला. बाबा भयणीनो पवित्र आत्मो आमकां जेजूच्या शिसांक एकेच कुडीचे सांदे कशे एकचारान घट करता आनी जेजूचे एकचाराचें सोपण साकार करूंक आपल्या बोडान तो आमकां भरता. आमचे मोदें आनी आमचे सरभोंवती एकचाराचे समुदायाचे बांदपास घट करूंक आमकां आयतीं आनी बोळवंत हातयारां पवित्र आत्मो करता. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो आमकां जेजूच्या शिसांक आपल्या सबार देण्यांनी भरता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो म्हणटा वेगवेगळी आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो आसात पूण एका सोमयाच्यो चाकऱ्यो त्यो. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एके भाशेन आत्मो दिला. एक एके भाशेची आत्मीक देणी आमकां फावो जाल्यान. बाबा भयणीनो पवित्र आत्मो आमकां आपल्या देण्यांनी भरता. ही देणी आमी वापरून जेजून आमकां दिलेली प्रिती सेवेची आज्ञा आमी विस्वाशीपणी पाळू. पवित्र आत्मो आमकां देणी दिता न्हय आमी गोरवान भरूंक पूण ही देणी आमी वापरून जेजू भाशेन दुसऱ्यांची खेरीत भाशेन गोरजेवंतांची
समाजाचे देगेक जियेतेल्यांची, पिडेस्तांची, एकसुऱ्यांची, जाणट्यांची, दुबळ्या देगट्यांची सेवा चाकरी करून आमी आमचें जिवीत जेजू बाचेन दुसऱ्यां खातीर खर्सूं. बाबा भयणीनो, आमी मायाच्या म्हयन्यान आसा. मायाचो म्हयनो खेरीत भाशेन सायबीण मांयक भेटयलो म्हयनो. आनी आयज मायाच्या म्हयन्याचो निमाणो दीस. सायबीण मांयचें जिवीत सारकेंच पवित्र आत्म्यान चलयलें. पवित्र आत्म्याच्या बळान आंकवार मारी बोगसण्यांची संदेशकान कशी जियेली. तिणें आपल्या जिवितान एकचाराचे संबोन सदांच घोट केले. दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करून तिणें आपलें आख्खें जिवीत खर्शिलें. आनी हे भाशेन पवित्र आत्म्याच्या बळान सायबीण मायन जेजूक पोरजोळीत गोवायकी दिली. बाबा भयणीनो, फाल्यां आमच्या धर्म प्रांतान आमी एक नवें गवळी कोर्स सुरू करता. आनी ह्या नव्या गवळी कोर्साचो विशय तुमी मोशे गोवाय. यू आर माय विटनेसीस. पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी सायबीण मांयच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमी सगळीं गोंयचे पवित्र सभेचे वांगडी ओदीक उर्बे बरीत आनी काळजीदार जेजूचे गोवाय कशे जियोवचे आमचे सगळे प्रयत्न आनी हे नवें गवळी कोरोस भोव पवित्र त्रियेक देवाक आमी हे मिसाचे भेटेन बावार्थान आनी खोतखोत्यान ओरपुया. सगळीं उबीं रावुया. बाबा भयणीनो, बावार्थ जागोयतलें देवाचें जिबें उतर आमी आतांच आयकलां. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब कसो आमी आतां सगळीं आमच्या बावार्थाची उच्चारणी करुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गानी प्रितुराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं सोमवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखितिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्यार बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बसणे, कुडीचें जिवनपण, सासरांचें जिवीत. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, आतांच आमी उचल्ला त्या बावार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारून जेजूचे उर्बे बरीत आनी काळजीदार गोवाय कशें आमी जियेतल्या जाल्यार देवाची कृपा आमकां चड गरजेची. तर ह्या वेळार आमची मागणी खालतीकायेन बापा मुखार घालून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां मागुया. आमचो जबाब जातलो, ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजे जिवे गोवाय कर. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान चलून आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी वाडूंक गरज तो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजे जिवे गोवाय कर. आमच्या सरकारी मनशां पासत मागुया.
राजकारबार चलयतल्यांनी हे पिडे वेळार गरिबांचें आनी मायग्रंट्सांचें जिवीत हळू करूंक आनी गरजेवंतांक फावो तो आदार दिवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजें जिवें गोवाय कर. कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत कोश्टतल्या पासत मागुया. हॉस्पिटलांनी आनी आपल्या घरांनी जायतीं आमचीं भावां भयणी कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत कोश्टवतात. तांणी आपल्या कोश्टां वेळार जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजें जिवें गोवाय कर. आमा सोमेस्तां पासत मागुया. आमी सोमेस्तांनी पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्यांक उक्तेपण दाखोवंक आनी आमचे गूण दुसऱ्यांच्या आनी समाजाच्या बऱ्या पासत करचूंक सेवेचें मोन दी म्हूण भोक्तीन देवा लागीं मागुया. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजें जिवें गोवाय कर. गोंयचे पवित्र सभे पासत मागुया. फाल्यां तावन आमी आनीक एक गवळीक वरोस सुरू करतल्या. ह्या गवळीक वर्सान पवित्र सभा आमकां दिता ते उपाय वापरून आमी भावार्थांत वाडूंक आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जेजूचे जिवे गोवाय जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजें जिवें गोवाय कर. बो मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी, आमच्यो थोड्यो गरजो आमी विस्वासान तुजे मुखार दवरल्यात. ल्हानविकायेन केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खोशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीं. मोशा बाफा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुतान सोर मनशांच्या तारुणा खातीर समोर पिल्लें बलिदान आमी पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूचे एके गुदार्थ कुडीचे सांदे तुका एकवटीं भेटयता. संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक ह्या तारुणाची बरी खबर पावोवचे खातीर पवित्र आत्म्या वरवीं आमची जीब सुटय आनी सगळें आमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थाची व्हडल्यान उचारलोली गोवायकी जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कोडयेक ओटून तुजीं आपणायलेलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दोयाळपणान आपयलीं, तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्यांक पाठयलोय आनी असो पास्कांचो गूट संपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरजांक एका खऱ्या देवाची ओळख दिली आनी एकूच भावार्थ उच्चारूंक मनशांच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. एपरी तुजी पवित्र सोबा जल्मा आयली. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 Dalbarazo, Sorvespor tu. Povit, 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 Dalbarazo, Sorvespor tu. Sorganizo, sorgolazo, sujato Jehova. Utsorgi, tu caso Sorvespora ciena, बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभात. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें, तुमी सोमेस्त घेयात
आनी आंतलें पियेयात. ही मोशा रोगताची काल्स नव्यांनी सासणी कोरराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारोवतलें. हें मोशा उगडासा कोरात. बावार्ताचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेसू तुझे मरण आमी सोबोरुता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेसूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवंतपणाचो बोरमासो धरून नेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, वाग्योन झुजे तिच्या पोती सांगाती, वाग्योन धरून दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्याच जेसू ठाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा, सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. मोशा मोगाळ बापां भयणीनो, पवित्र आत्मो आमकां देवाचीं भुरगीं करता. देवाक आब्बा बापा म्हणलो करूंक आमकां बळ दिता. तर ह्याच आत्म्याच्या बळान जेसून शिकयलेलें देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन बापाक उबारतना आमी सगळीं पवित्र आत्म्याच्या बळान एकामेकाचीं भाव भयणां, बापाचीं भुरगीं कसलोच वेगळो दार करिनासतना एके समुदायाचे वांगडी कशे आमी जियेतले हांव म्हूण बरोबर बापाक भास दिवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानो त्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटली पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक मुळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवोत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Quid tollis peccata mundi. Quid tollis peccata mundi. Dona nobis pace. Dona nobis pace. ई देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलयेच्या जेवणांक आपयली आमी सुभागी. सोम्या तुवें मोशे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Tuci
सोम्या जेसू आमच्या काळजात राहू घे सोम्या जेसू आमच्या काळजात राहू घे. बाबा भयणीनो, उदी करून जी कोण आमी लोक संपर्क साधना वरवीं ह्या मिसांत वांटो घेतात, ह्या वेळार आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान शेवूंक जायना, पूण तोच जेजू आमचे सवें आमच्या काळजांत जियेता. त्याच जेजून आमकां पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरल्यांत. खालतेपणान सगळीं आतां हें मागणें करुया. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. देवा, आम्हा सोमेस्तांच्या बापा, वेगवेगळी आमची देणी पूण एकूच आत्मो ती वांटा. वेगवेगळी आमची मुणयारपणां पूण एकाच इस्वराचे चाकरेची. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एके भाशेन पवित्र आत्मो दिलोलो दिसती पडटा. आतां ह्या एका जेवणान त्याच पवित्र आत्म्यान भरून आमची जण एकल्याची वेगळी आत्मीक ग्रेस्काय मानून घेवन सोडवणेचें एकूच काम सोंपोवंक आनी जेजू इस्वोर म्हूण सोबे माजार साक्षी दिवंक दिनवाशी आनी आनंद बरीत काळजान आमी घरा वेतांव. आयच्या समारंभाचो फोळ आमच्या जिवितान तूं दोयेन सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, तुम्हा सगल्यांक किरीत भाशेन वेगवेगळ्या लोक संपर्क यंत्रा वरवीं हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांक सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेली पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आमी आवडटां. जेजून आमकां सांगात करूंक आपलें कार्य आमी विस्वाशीपणी पाळूंक पवित्र आत्म्याचें श्रेश्ठ देणें आमकां दिलां. ओ पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी जियेता, आमच्या गोराब्यांनी बिराड करता, आमच्या समुदायांनी तो वावुरता. ह्या दिसांनी ह्या अवघड परिस्थितीक लागून आमकां आमचे बाबार्थाचे गूट समारंभोवंक मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक आमच्या इगोर्जांनी आमच्या कोपेलांनी आदले भाशेन येवंक घडोना म्हूण आमकां दूख भोगता. पूण तरी आसतना घराच रावून
आमी पवित्र आत्म्याचें आसणें अणभवुया. जेजूचेर आमचो बावाड थिरावया. आमचें कुटूंब घरची पवित्र सभा कशी भावार्थाचे आनी प्रिती मोगाचे समुदाय कशे अदीक मजबूत करूंक वावरुया. आनी देवान आपले काकळुतीन ही परिस्थिती बेगीनच बदलून आमकां आदले भाशेन आमचे भावार्थाचे गूट सांगाती आमच्या देव मंदिरांनी समोरमोंक फावो करचे म्हूण सर्गींच्या बापा लागीं आमी पवित्र आत्म्या उद्देशीं खतखत्यान मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. देव बाप उजवाडाचो दातार, आयच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मोना पवित्र आत्म्यांच्या उजवाडान भरलीं. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्यांच्या देण्यांनी भरूं. शिसांचेर जिबा रुपान दिसती पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतलें सोर वायट भस्मून उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. एकूच भावार्थ उच्चारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच भावार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां बोरभाशान ओत्रेकतात ताका रूप रूप भोगूंक तुमी पावूं. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबें सदांकाल आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे लोडुका, हालेलुया, बाबा भयणीनो, मायाच्या म्हयन्यान किरीत भाशेन आंकवार मारयेक भेटयलेल्या म्हयन्यान आमी आसां. ह्या म्हयन्याचो निमाणो दीस आयज. तर तेच आंकवार मारयेक आमचे मोगाळ आवयक आमच्या पाप साहेबान केल्ले पाप साहेबाचें फ्रांसिस्काचें मागणें ह्या वेळार आमी उबारुया. ओ माये, सोडवणेची आनी बोरवाशाची खुणां कशी तूं आमच्या रोस्त्यार सदांच चोखताय. जे पोरी तुजो बावार्द घोट दवरून खुर्सां मुळी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय, पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच पोरी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाळ माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. घालिल्याच्या काना गांवान जाल्ले पोरी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक. आमकां आदार दी देवीक मोगाचे माये, बापाचे कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश घेतले. तेच पोरी खुर्सां उदेशी पुनर्जिवंतपणांक आमी पावूंक. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे भाग्योंत माये, आमच्या मागण्यांक पोरो घालिनाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी भाग्योंत मारये, सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. Alleluia, alleluia.
भावां भयणीनो, दर वर्सा गवळी वर्साच्या विशयाचेर आदारून आमचे मानेस्त आर्च बिशप आपली गवळीक चीट आमकां धाडटा. फाल्यां नवें गवळीक वर्स सुरू जातलें आनी ह्या निमित्तान आमचे गवळीक बाब आपली चीट आमकां धाडटा आनी हे चिटीचे आज आमी उक्तावणी करता. हे चिटींत आमचे आर्च बिशप साहेब आमच्या बावतिस्मा दिसा दिल्ले जबाबदारीचो उगडास करून आमी सगळ्यांनी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उगडास करता. म्हणटूच आमी ह्या पुस्तिकेचो ची उक्तावणी करुया आनी त्या उपरांत डायसिजन पास्टरल डायरी आनी डायसिजन प्लॅनर पास्टरल प्लॅनर हांची उक्तावणी आमी करतल्या. तर हांव मागतां आमच्या भोव मानेस्ता लागीं ताणें ह्या पुस्तकांची उक्तावणी करची म्हूण. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आतांच आमी ह्या आमच्या नव्या गवळीक वर्साचे गवळीक चिटीची उक्तावणी केल्या. तेच भाशेन आमचो डायसिजन पास्टोरल प्लॅनर आनी डायसिजन पास्टोरल डायरी हांची बी आमी उक्तावणी केल्या. ही गवळीक चीट तयार करूंक आमचें दोन प्रांतीक मिस्योनरी केंद्र डायसिजन सेंटर ऑफ मिशनरी एनिमेशन बारें बावुरलां आनी तेच भाशेन आमचें दोन प्रांतीक गवळीक खातें डायसिजन पास्टोरल सेक्रेटेरिएट आनी हो डायसिजन पास्टोरल प्लॅनर आनी डायरी छापून हाडूंक जाय तो तोकोस घेतला. तेच परी ह्यो तिनूय पुस्तिका आनी गवळीक चीट छापून हाडूंक ह्या अवघड परिस्थितीन आमचो दोन प्रांतीक छापखानो न्यू एज प्रिंटर्स तांणी जायतो तोकोस प्रयत्न केल्यात. तांकां सगल्यांक ह्या केंद्रांच्या आनी खात्यांच्या वडिलांक तांकां आदार दिलेल्या दुसऱ्या केंद्रांक तेच भाशेन तांच्या सगल्या सहकाऱ्यांक आनी आदाऱ्यांक आमी काळजांतान दिनबासता. आनी हे तिनूय पुस्तिकेंचो बरो उपयोग करून जावं आमच्या यादनिकांनी सगल्या आमच्या मोठवाशी भावां भयणांनी आनी सगल्या आमच्या लौकिकांनी ह्या पुस्तिकेचो बरो वापर करून दर आमच्या एका गोराब्यान दर एके फामिलीन ही गवळीक चीट दिवन वाचून ताचेर नियाळ करून आमी सगळीं बावार्थान वाडून वयची आनी आमच्या बावार्थाक आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान अदीक उर्बेन अदीक विस्वाशीपणी आनी अदीक काळजीदारपणान सिस्टर आनी मारियान आनी तिच्या घरच्यांनी तिचे फामिलीच्या वांगड्यांनी केलें तशेंच आमी सगल्यांनी
गोंयचे पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी करचें म्हूण आमचो आवंडो आनी आमचें खोतखोतीत मागणें.